नमस्कार, माझे नाव दीपक वरक. हांव पोरेम मतदारसंघान बिलॉंग करता. झेडपी कॅन्डिडेट, यूथ यंग झेडपी कॅन्डिडेट. सो हांव होंडाचे सीट कॉन्टेस्ट करता. झेडपी सीट, जिल्हा पंचायतीचे सीट. सो लोकांनी जे तुमचे विशय आसा ते चालीक लावपाक जाय जाल्यार भायर येवन भरघोस मतांनी म्हाका निवडून हाडचो, जेणे करून हांव तुमचे विशय आसा ते हातीन घेवन तुमच्या खातीर सदैव तुमच्या खातीर ऑन ग्रावंड हांव उबो रावूं शकता. आमचे जे विशय आसा घेवपाचे, महिला ज्यो आसा तांकां जी फुलां मारूंक यूज करता हे राजकारणी आनी फुगड्यो घालूंक यूज करता, आनी थोड्या महिलांक हितूनूच अडकून दवरला ह्या राजकारण्यांनी. तांकां एक महिला एक्चुली 20,000 रुपया जोडूं शकता हे राजकारणी दाखयना, जेणे करून तांकां फुलां मारपाक आनी एनवलॉपान कितें घालून दिवपाक आनी मिटिंगेक यूज करपाक कोण आसची ना. ताका लागून हे राजकारणी हे दाखोवपाक सोदिना. दुसरी गजाल, गोंयांत इतले क्रायम वाडलेले आसा हांव सांगूं शकना. तुमी पळयता ऑन सोशल मिडिया, तुमी शिकलेली जनता आसा, आमच्या गोंयची जनता, सत्तरीची जनता शिकलेली आसा. इतले क्रायम वाडला, क्रायम जालो रिजल्ट कांय ना. कितलेशे क्रायम जाले, रिजल्ट कांय ना. ह्या सरकाराक जर उडयतले जाल्यार सगळ्या लोकांनी भायर सरून फुटबॉलाक आमच्या मत मारून निवडून हाडपाक जाय, जेणे करून आनीक आमचे विशय आसा. हिरवी गांवे, ग्रीन विलेजीस म्हणल्यार आतां सगळे दोंगर पोखरून उडयले. सगळे दोंगरांचे पोखरून उडोवन सगळे काबार केल्ले आसा. नॅचरल स्प्रिंग्स गेल्ले आसा. सो हे जर सगळे करतले जाल्यार आर्जीक तुमी निवडून हाडपाक जाय. महिलांची सुरक्षा ना. एक्चुअल ते झेडपी ज्यो खुर्च्यो वाडटा, सावंड सिस्टम वाडटा, नाजाल्यार आनी कितें वाडटा, ते वाडपाचें सोडून झेडपीन CCTV, आतां महिलांची सुरक्षा जर करतलो जाल्यार CCTV जाय. CCTV एकूय जाग्यार ना. CCTV ना गांवांनी. आतां कितले क्रायम जाता, नाजाल्यार वुमन सेफ्टी ना. CCTV घालपाचो आमचो विचार आसतलो. सो हे जर तुमचे विशय चालीक लावपाक जाय जाल्यार तुमी भोवमतांनी जे आमचे RGPचे कॅन्डिडेट इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता तांकां निवडून हाडपाचे. यंग कॅन्डिडेटांक, तांकां जाणटेल्यांक घरा बसोवपाचे. हे जे जाणटेले रावलात पळय तांकां घरा बसोवपाचे. जर तुमकां कोण एनवलॉप घेवपाचे, दाया हातीन बॉल्सान घालपाचे आनी उजव्या हातीन वचोन ह्या फुटबॉलाचेर मत मारपाचे आनी गोंयची पार्टी हाडपाची, जेणे करून आमकां सत्तेन हाडशात. आमकां जर त्या हेजेर पावयशात पोजिशनार जाल्यार तुमची आमी कामां अवश्य करूं शकता. थँक्यू. देव बरें करूं.